आणि उपक्रम म्हणजे आता फेस्टिवल सीझन आयला, क्रिसमस आयला, सेंडिंग द मेसेज ऑफ लव अँड पीस ह्या निमित्तान आज रवींद्र भवनान मुरगांव तालुका इंटर स्कूल क्रिसमस ट्री मेकिंग अँड डेकोरेशन ही स्पर्धा दवरलेली आसा. अनेक स्कूल्स हांगासर आज पार्टिसिपेट करता. भुरगे आज क्रिएटिविटी आपली दाखयतात आनी भुरगे ही क्रिसमस ट्री आज सकाळी 10 वरांच्यान करपाक हांगा येवन ते करपाक लागल्यात आनी मागीर तेजें जजींग जातलें आनी फाल्यां सांजचे 6 वरांचेर कॅरॉल सिंगींग प्रेजेंटेशन आसतलें. त्या वेळार तेजें बक्षीस वितरण जातलें. सगळ्या भुरग्यांक टिचर स्कूल हेडमास्टर सगळ्यांचे धन्यवाद आनी अभिनंदन की इतल्या मोठ्या पद्दतीन तुम्ही हांगा पार्टिसिपेट करता. फाल्यां सुद्दां तुमी कॅरॉल सिंगिंगा खातीर आमच्या रवींद्र भवनात मनोहर पर्रीकर सभागृहान तुम्ही सगळ्यांनी येवचें ही तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण. आयज एक क्रिसमस ट्री क्रिएटिविटी तेंच्यांनी दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आनी हे स्कूल लेवलाचेर कॉम्पिटिशन आनी खूब जाणांनी हेतून पार्टिसिपेट जावपाचो प्रयत्न केलेलो आनी तुमी पळयता की भुरग्यांनी इनिशिएटीव घेतला आनी ताका सपोर्टेड बाय टिचर्स आनी आयज हे अशें कॉम्पिटिशन जाता. फाल्यां कॅरॉल कॉम्पिटिशन प्रेजेंटेशन आसा आनी हेका लागून हांव रवींद्र भवनाचे सुद्दां आभार मानता की तेंच्यांनी अशी संदी दिल्या हांकां की अशे कार्यक्रम जावपाचे म्हणून. आनी हेतून जयंत जाधव आमचो चेअरमॅन आहा तेचो खूब मोलाचो हातभार आसा. अशे कार्यक्रम हेच्या फुडें सुद्दां घडत रावतले. धन्यवाद. सध्या तरी क्रिसमस फेस्टिवल सुरू आसा आनी रवींद्र भवन आमच्या मनोहर पर्रीकर सभागृहात आमी केन्नाच कार्यक्रम बंद पडूंक आनी आमच्या चेअरमॅनान सदांच प्रोत्साहीत केला. आज तुम्ही पळोवंक शकता की भुरगीं जी स्कुलांतली भुरगीं आपले सगळे पीस जॉय म्हणटा पळय फेस्टिवल सुरू आसा आनी आयज तेंच्यांनी ते क्रिसमस ट्री जे मेकिंग कॉम्पिटिशन आयज बरी भुरगीं आउट ऑफ वेस्टाच्यान क्रिसमस ट्री करता ताचें प्रेजेंटेशन जातलें आनी फाल्यां कॅरॉल सिंगिंगाचें प्रेजेंटेशन आसा. सो सगळ्या लोकां कडेन मागता की मुरगांव लोकांनी येवन हो कार्यक्रम उजरत करचो.